साबोना ओशी मारता मम्मी ओपार सुण्याची शेपडी वाकडी ती उभी जायना पायपान घातल्यार सुण्याच्या नावान पोसल्यो ओपारी सोबोना या काळार तुम्ही अशेंच म्हणोक लागतले चोत्राई कातात आमचे आयकल्यार सांगता आमी कोरी कोणी एरळ पेपराचेर वाचलोली जायत्यांनी ही खबर वाचून तांची काळजां रोळलेली सोत मारून चोड आगोड जाले कारण पयलीच फावट पडलेली सुण्याक लागोन मरणाक भेट जालो आयकात खबर सांगता फुडली पणजेच्या शारांत ल्हानशा एका घरांत आयकात कितें घडटा जाणटो मुनीस फिलीप रॉड्रिगीस एकटोच घरांत रावता एक सुरेची वीट करूंक ते सोबीत 7-8 सुणी पोसता भोगताचो करून जेवण तांकां दिवन आपली फामील मानता सुण्या बरोबर दिसतारी अकस्मात मरण ताचेर येता मरणाची तयारी करूंक शेजारी पाद्री खबर दिता दुसरे दीस कितें रक्ताच्या पोरांत लोक एकठांय जाता मागणे सोबून मोडे उखलतोच कितें घडलें फुडें चिता दोनयाचे मोडे उखलतोच ताची सुणी येतात धांवून कुडदाची भायर काडूंक दिनात मोड्याक कुशीक उबी रावून सगलोच लोक वयर सकल जाता एक वलीन मरणाक जावन एक वरा उपरांत भायर काडटात मोडे एनिमल रेस्क्यू येवन पणजे टावन एनिमल रेस्क्यू येवन दोरांतले मोडे भायर काडले लोकांनी उपरांत पाद्री सांगता ही गरजेन वेले सोरसांगात आमकां घडणेंतल्यान कसलेली सावशीक मेळ्ळे पोसलोल्या सुण्यान आपल्या दोनयाताय विस्वास तोंडाक वयले देखून सुरवेक आमी सांगला ताचेर तुमी बारीक निया करचो सुण्याच्यो वायट वपारी मारून ताचो वालोर न्हय उगोवचो सदांच तांकां मोगान वाडोवया मनीस जाल्ल्या बरी करचो विस्वाशी सुण्याक विस्वाशी रावात होच आवडो आमचो विस्वाशी सुण्याक विस्वाशी रावात होच आवडो